क्रिस्त ते म्हणजे मोगाच्या भावनो आणि भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक स्वागत प्राजीत काळाच्या तिसऱ्या आयताराच्या ह्या नियाळाक. आयचो दीस आमकां सुमेस्तांक भोव गरजेचो, कित्याक म्हूण सांगल्यार आमी प्राजीत काळाचो अर्दो भाग आखेर करून आसांव आनी ह्या संदर्भार आमकां आपुरबायेचीं वाचपां, निर्गमन पुस्तक तशेंच सांत पावलान कोरिंथींक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप आनी तशेंच लुकाचो वांजेल 13वो अध्याय वळ 1 तावन 9 म्हण आसा. मोगाळ बाबीरणो, आमी जाणाव आमच्या गांवांत, आमच्या हिटलांत जर तर थोडे रूख आसात ते फळ दिनात आनी हे फळ दिनांतले रूख कित्याक म्हणून आमच्या मोतींत जळकत आसतना आमी कितें करता, ते एकच ते रूख काडून नवे रूख लावंक आमी प्रयत्न करता. पूण आमच्या प्रयत्नांत एक प्रयत्न आसा, तें कसलें, पयलें आमी तो रूख फळ दिनातल्यार ताचे फांटे आमी कातरता, ताका ईट घालता. पळय, आमच्या गांवांत, आमच्या हितलांत, आमच्या वाठारांत, आमच्या घरच्या वाठारांत जावंक पुरो एक आंब्याचो रूख आसा, एक चिक्कूचो रूख आसा, जावंक पुरो एक माड आसा, नाटल्यार एक काजूचो रूख आसता. अशें म्हणटच ह्या फणसाचो रूख आसता. जर तर ते फळ दिवंक शकनात, फकत थोडे फावटी जावंक पुरो आमी सावळे खातीर रूख दवरता, पूण फळ दिनांतले रुखांक आमी चड महत्व दिना आनी जाता जाल्यार तो रूख काडून दुसरी एक सशी आमी लायता. तशेंच आयच्या वांजेलांत जेजू आमकां सुमेस्तांक एक आपण दिता, कितें म्हण सांगल्यार अंजुराचो रूख एका माल्यान लायलो आनी 3 वर्सां तावन तो थंयसर फळ सोदून वेतालो. 3 वर्सां तावन पळया, पूण थंयसर ताका फळ मेळोंक ना आनी तो ताच्या कामगाराक कितें म्हणटा, पळया तो रूख खातर, कित्याक म्हूण सांगल्यार तो फळ दिना. तो वळ तो कामगार परतता त्या मालिका लागीं, सांगता, पळया म्हाका आनी 1 वर्स दी, ताका मुळाक हांव बरें सारें घालता आनी ताच्या उपरांत हांव जाल्यार फळ दिता गी म्हूण पळयता. फळ दिनातल्यार हांव तो कातरून उडयता म्हणून. अशें आमकां पळोवंक मेळटा हांगासर जेजूची वपार कितली आपुरबायेची वपार आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमकां एक महत्व दिवंक. जर तर आमी फळ दिवंक शकना आमच्या जिवितांत, ते फळ दिनातल्या आमकां देव शिक्षा दिता. शिक्षा कसली दिता? देव आमकां एक आपुरबायेचो संदर्भ दिवन आमी जर तर तो संदर्भ उपयोग करनासतना आमचें जिवीत जियेता तर देवाक तें पसंदायेचें न्ही. आतां आमी निर्गमन पुस्तकांत वाचता कशें मोइजेन इस्रायल लोकांक आपल्या बंदडेतावन सोडोवन मरुभुमींतल्यान, अरण्यांतल्यान ताणें बसायिल्ल्या गांवाक आपोवन हाडलें. पूण आमी पळयता त्या सगळ्या निर्गमन पुस्तकांतली ती चरित्रां वाचली तर आमकां कळोन येता की हो लोक कश्टान जियेतालो इजिप्त गांवांत, पूण तांकां सुटका मेळ्ळी. ह्या सुटकेचो तांणी फायदो जोडोवंक ना. तांणी कितें केलें, अरण्यांत आसतना पाडवाट्यो धरल्यो, देवाक तांणी दुरसोंक सुरू केलें, मोइजेच्या विरोध उलोवंक सुरू केलें आनी तशें देवाचो राग तांचेर पेटलो आनी जायते फावटी देवान तांकां शिक्षा दिली. तेंच सांत पावली आमकां आयच्या वाचपान सांगता, दुसऱ्या वाचपान सांगता, तो इस्रायल परजा तांकां देवान अरण्यांतल्यान हाडून येता आसतना तांकां खाण जेवण दिलें, उदक पियोवंक दिलें. म्हूण सांगल्यार तांकां थांबड्या दर्यांतल्यान फाशार जावन तांच्या मुखार मोडाचो एक खांबो वसाशें करून देवान तांकां पवित्र केलें, म्हळ्यार पवित्र करून तांकां सांक्तिफिकार केलें. पूण जाल्यारय हो लोक म्हणटा आमकां देवान विंचला, आमकां देवान राखलां, पूण जाल्यारय आपणा आप कुशेतावन तांणी देवा खातीर केल्लें कांय ना.
स्वार्थान बरोवन आसलो हो लोक तांचेंच राज जावन चिंतून राज जावं प्रकार ते जियेले सोड न्हू देवाच्या राज जावं प्रकार देवाच्या चिंतना प्रकार ते जिवंक सोकोंक नात आनी त्या देखून देवान तांकां शिक्षा दिली म्हणून. पूण वांजेलांत आमी वाचता आसतना थंयसर 2 गडितांचो उल्लेख आमकां आयकोंक मेळटा. पयलें गालिलेयागारांक जिवेशी मारून तांचें रगत साक्रिफिक्सांत भरसिल्लो तो पिलात ताचे विशयांत उल्लेख करता आनी जेजू कितें सांगता, तुमी चिंतात की ते गालिलेयागार अशें मरण पावुल्ले इतल्या क्रूर मरणाक बली जाल्ले तेंपलांत ते तुमच्या की फातकिगी म्हूण चिंतात की तुमी. ह्या सिलोम एक टावर म्हूण सांगल्यार थंयसर एक खांबो बांदिल्लो जेरुसलेमांत. तो खांबो सुकोवन फोडलो आनी थंयसरी मस्त लोक मरण पावलो. पूण जेजू कितें सांगता, तो खांबो फोडोन मरण पावुल्ले तुमच्या की कठीण फातकिगी ना. जर तर तुमी तुमची फातकां रडनात तुमी तांचे बरीच मरण पावतल्यात, तांचे बरीच तुमचें अंत्य जातलें म्हणटा जेजू. असो अर्थ आमी समजून घेवंक जाय. मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमकां देवान जायतीं तालंतां दिल्यांत, वेळ दिला, आमकां जायतें बरेंपण दिलां, आमचें कुटुंब दिलां, इश्ट मंत्र दिल्यात, भाव भयणी दिल्यात, बरीं आवय बापाय दिल्यात, आमकां सवलत दिल्यात, एका कॉलेजीक वचोंक इस्कॉलाक वचोंक आनी एक बरी एक जाणवाय जोडूंक आनी तशेंच आमची तालंतां उपयोग करून एका कामाक लागूंक. पूण जर तर आमी बरो फळ दिवंक शकना ह्या सर्व देवान दिल्ल्या देण्या मुखांतर आमकां देव कितें आशेता, आमी दिवंक जाय फळ. आतां जेजून जुआंवच्या 15व्या अध्यायांत एक वपार दिल्ली आनी ती वपार आपणाचीच वपार. कितें म्हणटा जेजू, हांव जावन आसा दाखवाल तुमी ताचे फांटे, आनी जर तर हे फांटे फळ दिनात म्हजो बापूय ते फांटे खातरतलो आनी ते फांटे खातरले भावतले आनी त्या उपरांत कामागार ते फांटे घेवन उज्यांत लासतले म्हणून. असो अर्थ समजोवचें तर आमी केदळा आमच्या जिवितांत फळ दिनावगी तवळ आमकां देवातावन शिक्षा मेळटा. आनी कसली ही शिक्षा, कसली ही शिक्षा? हांवें म्हज्या जिवितांत म्हज्या सासेरदोतीच्या जिवितांत 38 वर्सां हांवें सासेरदोत जावन वावर केलो आनी ह्या 38 वर्सांनी हांवें जायत्या लोकांक पळयलां. तांच्या जिवितांत हांव तांचें जिवीत समजोवंक हांवें प्रयत्न केला. ग्रेस्त आनी दुबळे, भलायकेवंत आनी अस्कत आनी पिडेंत शिडेंत आशिल्ले जायत्या लोकांक पळयता आसतना म्हज्या मतींत एक चिंता येता. मोगाळ बाबीनो, आमच्या जिवितांत थोडे फावटी आमी आमचें जें कितें देवान म्हाका दिलां तें आमी देवाक अर्गां भेटोवन तें स्विकार करना. बगार तें तो म्हजें एक रायट म्हूण सांगल्यार तें म्हजें हक्क म्हणून आमी समजोन आमकां जाय जाल्ले बरी आमी जियेता. तें सारकें न्ही, कित्याक देव आमचे तावन आशेता कितें, जर तर तुका देवान तालंतां दिल्यांत, जर तर तुका देवान ग्रेस्तकाय दिल्या, तुका बरी भलायकी दिल्या, तुका सवलत दिल्यात, तुजें कुटुंब तुका बऱ्या तरान वाडोवंक आनी मुखार वचोंक कुटुंबान तुका पाठिंबो दिला, तर तूं कितें करताय तुज्या जिवितांत म्हणलें एक सवाल. हाचो अर्थ ह्या वपारीक आमी सरी करचो तर जर तर आमी फळ दिनांतल्या अंजुराच्या रुखा बरी ह्या संवसारांत जियेता तर आमी सारकें जियेना. कित्याक म्हूण सांगल्यार आमी फळ दिना. असो ही समजोनी आमकां आज मतीक गेली तर आमच्या जिवितांत पळया जायते संदर्भ आमकां मेळटात. जावंक पुरो आमकां ऑफिसांत काम करूंक एक अवकाश आसा
आनी 8 वरां दिसाक 7 वन 8 वरां काम करीचे. पूण हांव कितें करतां, हांव ती 7 वन 8 वरां चीत आनी मन दिवन न्हीद जावन काम करतां गे. या फकत 3 वरां हांव काम करतां, उरिल्लीं 5 वरां हांव इंटरनेटाचेर कंप्युटराचेर कितेंय पळोवन या म्हज्या स्मार्टफोनाचेर वस्त संगती पळोवन वेळ पाड करता. या हांव 2-3 वरां बेश्टें कापी पिवोवच्या निबान, च्या पिवोवच्या निबान हांव एका कोणशाक वचोन म्हज्या सांगात्या लागीं, म्हज्या फ्रेंड्सा लागीं उलोवन वेळ पाड करता. पळया, हांव फळ दिना, हांव फळ दिना. जर तर देवान म्हाका अपुरबायेचो संदर्भ दिला एका बऱ्या कॉलेजीक वचोंक, बऱ्या इस्कॉलाक वचोंक, आनी थंयसर म्हज्या आवय बापायनी जायते खर्च करून म्हाका ही सवलत दिल्या, पूण हांव कितें करतां, हो संदर्भ उपयोग करच्या बदलाक म्हज्या फ्रेंड्सां वट्टूक गम्मत करतां. आवय बापाय लागीं पयशे विचारता, ते पयशे विपाडटा आनी हांव म्हजें शिकप शिकना आनी वर्साच्या अंत्याक म्हजें फलितांश कांय बरें येना. तशेंच आमच्या कुटुंबान जाल्यार जर तर तुका तुज्या भावान आनी भयणींनी तुका आदार दिला, तुज्या जिवितांत तुका ती फावल्यांत, पूण तूं जाता तितलो फायदो जोडन तांकां फाट करन, तुजी खुशी करन, तुज्या कुशे प्रमाणे तूं जियेताय. तुका कश्टी जिवीत नाका, तुका सुलाबायन सक्कडी मेळा जाय, सुलाबायन तुका दिला आनी ताचो फायदो जोडन तुका तुज्या जिवितांत कांय काम करूंक नाका, तुका बागोवंक नाका, तुका खंयच्याच रितीन वावर करून कश्टी जिणी जियोवन तुका तुज्या जिवितांत वयर येवंक नाका. कित्याक तुजें जिवीत सुलाबायन जालां येदोळ आनी मुखारी सुलाबायन जाता म्हणलें चिंतप तुज्या मोतींत आसा म्हूण सांगल्यार तूं एक फळ दिनातलो अंजुराचो रूख. जर तर सवलत्यो मेळोन, रुखाक ईट मेळोन 3 वर्सां भर त्या दनयान तुजी साकरी करन, जर तर तूं एक रूख जावन तुजें थंय फळ तुका मेळना, पळोवंक मेळना, तूं बेश्टें सोरकेलाय या सुलाबायेचें जिवीत जिवंक प्रयत्न करताय. देवाची शिक्षा तसल्या मनशांक आतांनी मागीर मेळटलीच. तर आज हांवें दिवचो संदेश इतलोच, व्हडलो संदेश न्हय. जर तर तूं एक आवय आनी बापय, भुरग्यांचेर निगा दवर, भुरग्यांची जागृतकाय घे, तांची जतन घे, तांकां जबाबदारेन वाडोवंक, तांच्या जिवितांत मुखार वचोंक तांकां उत्तेजन दी, तांचे खातीर वेळ खर्च कर, तांचे लागीं बस, तांचे विशयांत उलय आनी अशें तांच्या जिवितांत इल्लो उजवाड फांकूंक प्रयत्न कर. जर तर तुमी काजारी जोडी, तुमी तुमच्या जिवितांत कश्टी जिणी जियेतात, तुमी जायतें जोडतात, पूण तुमचे मदें एक बरो संबंद ना, तुमी कितें करूंक जाय, फळ दिवचो म्हूण सांगल्यार सांगाता बसोन उलोवचें, एकामेका थंय आसलो तो तफावत पयस करूंक प्रयत्न करचें, थंयसर एक संवाद बांदून हाडचो आनी थंयसर मोगाचो एकवटाचो एक बांदून हाडूंक प्रयत्न करचें. तुमी भुरगीं तर तुमी जबाबदारेन जियोवंक प्रयत्न करचें. तुमकां दिल्ल्यो त्यो सवलत्यो जायत्या भुरग्यांक आज मिल्ल्या गटल्यान भुरग्यांक आज तसल्यो सवलत्यो मेळनात. तुमकां कित्यो सवलत्यो मेळ्ळ्यात मगाळ भाव भयणीनो, भुरग्यांनो तुमकां सांगचें, आज आमी फळ दिनांतले अंजुराचे रूख जावचे न्हय. इस्कॉलांत वचोन थंयसर बरें शिकप शिकोवन तातूंत जाता तितलें फलितांश जोडूंक प्रयत्न करच्या बदलाक तूं इस्कॉलाक वेताय, कॉलेजीक वेताय, घरा येवन पडताय आनी घरा येवन सगळो दीस तुज्या स्मार्टफोनाचेर, तुज्या इंटरनेटाचेर तुजो वेळ फारीक पाशार करताय आनी अशें तुज्या मोतींत कांयच ना, तुका शिकोवंक मोड ना. आवय बापाय पयशे दितात, आवय बापाय तुका पाठिंबो दितात म्हणलें चिंतून तूं मुखलें कांयच चिंतिनासतना तुजो वेळ फाड करताय. तें सारकें न्ही.
तुवें तुजी जबाबदारी समजून घेवन तुज्या जिवितांत जाता तितलो फळ दिवंक प्रयत्न करचें. आनी तूं एक कामागार तुज्या समाजांत तूं घरांक जावं दी या फॅक्ट्रीक जावं दी या तुज्या कामाच्या जाग्यार तूं कामाक वताय 8 वरां जर तर तुवें काम करीसय 8 वरां तुवें काम करूंक जाय. तसो वेळ पाड करनाका. गव्हर्मेंट काम म्हणून गव्हर्मेंट म्हाका सांबाळ दिता आनी त्या देखून हांव काम करनासतना 3 वरां मात्र काम करता. उरलीं 5 वरां हांव जाता तितलें म्हजेंच पळयता, म्हजेच जागृतकाय हांव पळयतां. म्हज्या विशयांतूच हांव चिंततां. काम करूंक म्हाका नाका. तें सारकें न्ही. हो जावन आसा फळ दिनातलो अंजुराचो रूख जाता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या प्राजीत काळाच्या 3ऱ्या आयताराक आमकां एक अपुरबायेचो एक संदेश. हांवें हो संदेश म्हाकाच सांगचो, कित्याक हांवें देवान म्हाका दिल्लीं तालंत हांवें उर्जीत करूंक जाय आनी हांवें फळ दिवंक जाय. जेजू कितें सांगता, तुमी जर तर म्हजें तें एक जावन जियेशात कशें एक फांटो आपल्या दाखवली तें एक जावन जियेता, तुमी यथेश्ट फळ दिवंक सांगतल्यात आनी हो फळ सदांकाल उरतलो तसलो फळ जावंक पावतलो. आमकां ह्या संवसारांत बायबलान सांगचे प्रमाणे, पवित्र पुस्तकान सांगचे प्रमाणे 70 वर्सां 80 वर्सां घटमूट आशिल्ल्यांक तर आमी कितलीं वर्सां जियेल्या आनी कितलीं वर्सां उरल्यांत म्हणलें आमी चिंतून पळोवंक जाय. ह्या उरल्या वर्सांनी हांव कशें फळ दिवंक शकता, खंयच्या रितीन हांव फळ दिवंक प्रयत्न करता म्हणलें चिंतल्यार आमच्या मोतींत देवाचो उजवाड येतलो आनी आमच्या जिवितांत आमी बरे अंजुराचे रूख जावन फळ दिवंक शकतल्या. त्या देखून म्हज्या भाव भयणीनो, आयच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया जेजू लागीं आमकां फावो करूंक हो एक अपुरबायेचो संदर्भ. आनी 1 वर्स तुका दिता म्हणटा पवित्र पुस्तक. आनी 1 वर्स म्हूण सांगल्यार आमच्या जिवितांत आनीक जायतीं वर्सां येवचीं आसात. पूण हें जुबलेवाचें वर्स आमकां देवान प्रत्येक जावन दिलां. ह्या जुबलेवाच्या वर्सा आमी जाता तितलें प्रयत्न करन बरो फळ दिवन सर्गींच्या रासाक संबंद जाल्लो तो फळ दिवन देवाचें तें रास आमचे बोवारी परगट करूंक आमी प्रयत्न करया. आमेन.